आमची मुलगी जेवण आपल्याक जाय म्हूण आपणाचे आपण मुली गरजेचं आसा. आमची मुलगी तिका काडी म्हणून आमकां ती जाल्या पूण तो तुमचो बाप कवलो करून म्हणटा तो ससरेंडो बसून बघतेलो म्हजी शिया हांव तुमचे संगम तुटलो हांव तुमकां दुखून दितलो. तर आमचे दुकान ताची गोठाय आमकां मेळूं हें दूख नुस्तेमानान आमी सोंसून त्याच बरोबर आमची भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थया. आमगेलो तेन्ना सूख येता तेन्ना ती पडी आमकां देवाचो ग्रास येना पूण दुकान आमी जायते पडी देवाची शीण करता भूक करून व्हरून आमची येता तेन्ना पूण आमगेलो सूख दूख देवा कडेन येता आनी हे वेळार देवाचीच उतरां आमकां बुजवून दिवंक शकता. भावना आमच्या आवय खुशी आमकां दूख जाल्या आमची मुली देवान तिका आपय दितून पूण देवाची खुशी लांब हांव तिका देवान भाव केलें 9 आनी 8 वर्सां आनी ह्या जविता केन्ना बरोबर आनी जायते तेणी तिका भाव केली. तर देवान जल्माची काम करूंक तुका आनी मागता. देवाची तर आमी आयकुया. देवाक आनी आमच्या सुम्याक क्रिस्ताच्या बापाक वखाणी तो काकुतीचो बाप आनी सगळ्यो बुजवणी जाती सगळे आमच्या दुखी कोंतींनी जी दिल्या देवाक वखाणी. देवाचे उतोरे तर लागीन पावलो आमकां म्हणटा सगळीं आमची सुखान दुखान देवाक भेट दिल्या देवाक वखाणी. देवूच आमकां गीत दिता फकून दुकान. तर आमचे भयणीक जोस्फिनाक देवान आपल्याची काकूट फावो करून मनीस कशें दिवस कर देवान तुज्या हॉस्पिटलाची फकतान तिका भोगसून सासरीची सुख तिका फावो करून तुका सुख मागेन. देवाचे द्राक आमचो देवा कसो गीत करुया. परमेश्वर म्हाका सेविता सर्वेस्परा काकुतीन आमची मागणी ऐकून घे. जोस्फीन तिची साखळी चोटनाय त्या संवसारांतलो भाशेन तूं फरमालें तिका सगळी सुखाक तुका पावय आनी सगळ्यांचो भोवतोचो सांगा तिका फावो कर. क्रिस्त आमच्या सगळ्यां वरवीं प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमची भयण कार्मेलिना जोझेफिना डेसोजा इब्रागांजा हाच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासूंक आमी एकठांय जाल्या. अशा शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या जिविताची निमाणी गोडी वळखून घेता आनी सिसांक आपल्या काळजांतली भावां ती कोत्ता. त्या नियालाक आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा. देवूय ताका आपणा सोबे मोहिमा दितलो. जेजून आमचो मोगा पासत देवाच्या राज्यांत आमकां सुवात तयार केल्या आनी थंय खेरीत नाचो जागो आमकां आमी आमचे बऱ्या जिविता वरवीं ह्या जाग्याची काळजी जावंक जेजूचो सांगात आमकां गरजेच्यो. मरणा वरवीं नव्या जिवितांत आमी भितर सरता आनी बापाक एक जेजूचें पुनर्जीवनपण आमच्या पुनर्जीवनपणाची खात्री आनी बोरवासो. आमची भयण जोझेफीन ह्या संवसारांत देव भिरांतीन
त्यापणान देवाक मानवतलो जिवीत जिवंक फामिलींत देवाचो मोग आनी भक्ती दवरली. ह्या वेळार तिचे खातीर आमी सोर्गींच्या बापा लागीं ताचें सूख मागतना तिचे फामिलीक बुजवण ह्या मिसाच्या बलिदानांत माग. आतां यादनीक आमची भावा भयणां जोझफिनाची कूड भितर हाडटली. खातीर गायन घेवया डे 11. Putakot miyan, undon mo'y masastan. Bapak putakot miyan, mo'y masastan. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपूट तुमचे सोवे आसू. मोगाळ भावा भयणो, कार्मेलीन जोझफिना डिसोजा हाका निमाणो आदिवस करूंक आमी हांगासर आयल्या. एक बरें भावार्थाचें जिवीत ती जियेली, कुटुंबीक जिवीत ती जियेली, समुदायीक ती जिवीत ती जियेली आनी जायतें बरेंपण तेणें शिपडायलें. आयज एकूच आमी मागुया सायबा तिच्या बरेपणाचेर नदर मारून सुर्गेचो रस्तो तिका दाखय. उणीक मनीस कशी ती चुकल्या आसतली, आमी चुकता. सगल्या पातकांचो गडास करुया. आनी पातकांची दूख धरून सगलीं बाराबोर हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हेच पासत बायगेवन सदांच अनकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण
भावार्थान आमी तुका ओळखून घेता. ताची सोडवण मरून गेल्ल्या जोझफिना आमचे भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले न्हू म्हजे आयकून घेयात. पयशिल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोट्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका पोडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंत्तालो, हांव निर्फोली वावुरलो, बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पोर म्हजे होक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पोराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोल म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल पोरचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्पोरान म्हाका. तर होच सर्वेस्पोर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाची कुलां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना, इस्रायेलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावो ना, पूण प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड कोत्ता. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातो, म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तूं म्हणयात, म्हजें ओठ तुजें प्रमाण. तुका शेरो ना येता सर्वेस्पोरा, म्हाका कदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक तें तारोन. जबाब, म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण. सर्वेस्पोर म्हजें खडोप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव रा. तूं एकलोच म्हजें खडोप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण. दोनया तूं एकलोच म्हजो बोरवासो, म्हजे तोरणे पिरायेंत हांव तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत हांव तुजेरूच पातयेवन आयलां, आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका. जबाब, म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण. म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेंत हांव तुका शिकयता. अजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण. नोमान आमच्या राया, तूं बापाक कालतो जोल जालो शांत मेंढऱ्याक मारूंक व्हरता तसो तुका कुडसा मारूंक गेलो. सर्वेस्पोर तुमची सोबे हांसूं
जो परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेवणाक बसलेले आसतना जेजू कोणती बरी जालो आनी हाची गोवाय दिवन ताणें म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर गुरता काय म्हूण दुबावान शीस एकामेकाक पडूंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजू मूख करितो जेजूच्या ओड्ड्यार तेकून आसलो. देखून सिमोन पेद्रून ताका खुणा करून म्हणलें, तो कोणाची खबर करता. ताणें आपली तोकली जेजूच्या ओड्ड्यार बागावन ताका म्हणलें, सायबा तो कोण? जेजून परतपार केलो, जाका हांव उंडयाचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनी उंडयाचो कुडको बुडोवन ताणें जुदासाक सिमोन इस्करियोताच्या पुताक दिलो. उंडयाचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हणलें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हणलें, हें जेवणाक बसल्यार दुसऱ्या कोणाकूच समजूंक ना. जुदासा लागीं पोंगोडीची गांठ आसली देखून पोरबेग आमकां गरजेचें तें घे वो गोरिबांक कितें घाल अशें जेजून ताका म्हणलां म्हूण कांय जाणांक दिसलें. म्हणटूच उंडयाचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो. रात जाली. तो भायर वेतूच जेजून म्हणलें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोबेन देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोबेन मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपल्या सोबेन मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमवंत करतलो. म्हज्या सुपल्या भुरग्यांक आनीक थोडोच वेळ तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण जशें हांवें जुदेवांक सांगलां, जूय हांव वेतां तुवें तुमच्यान येवंक जायना. सिमोन पेद्रून ताका म्हणलें, सायबा तूंय वेताय? जेजून परतिबार केलो, हांव वेतां तुमी आतां येवंक शकना, पूण मागीर येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, सायबा कित्याक हांव तुजे फाटल्यान आतां येवंक शकना? तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार. जेजून जबाब दिलो, वय, ह्या पासत तूं जीव दिवंक तयार आसा? म्हजे पासत हांव तुका सच सांगता, कोंब्यान सात घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मुगळ भाव भयणीनो, दोग आवयांची खबर तुमकां सांगता. एक आवय काणयेंत, आवयची काणी. फुडें तुमी ल्हान आसतना तुमकां तुमच्या आवय बापायन सांगलें आसतलें, कित्याक म्हाका म्हज्या आवयन सांगली ती ल्हान आसतना, अजून पासून उगडास आसा. कसली काणी? तुमी जाणात, एक ल्हान भुरगो तो खंय इस्कोलांत सोदतालो बारीक बारीक वस्तू. एक दीस कोणाची राबर हाडली, एक दीस कोणाची पेन्सील हाडली, एक दीस कोणाचे कितें पयशे हाडले आनी घेवन येतालो घरा. पूण आवय केन्नाच ताका विचारी नासली, बाबा कोणाचे हाडटा तूं? ओगी बरी रावताली. आनी एका दिसाक हो भुरगो व्हडलो जालो तेन्ना कोणाची ताणें जिवेशी मारली कोणाक, आनीक ताका दवरलो. आनी त्या काळार खास नाशिल्ली हँगींग, गोळ काडपाचो. निमाणे कडेन ताका जाणां जेन्ना मनशाक गोळाक मारता तेन्ना विचारतात, तुका कितें निमणी विश आसा? आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, वय, म्हज्या आवयक मातशें हाड. ताची आवय काडटात आनी आवय तो मोडचे आदीं कितें करता म्हणटा, मातशें म्हाका तुजो वेंग मारपाक जाय तुका, हांव मोडचे आदीं मातशें लागीं यो. आनी तेन्नाच्यान हो मनीस, हो भुरगो आवयच्या गोमट्याक तिका जिवेशी मारता थंयसर. मागीर म्हणटा, हे आवयक लागून हांव आयज हांगा पावलो. जरी तो ल्हान आसतना म्हज्या आवयन म्हाका सांगलेलें, बाबा हें तूं कोत्ता तें वायट, तूं दिसपटी वस्तू आतां त्यो लोकांच्यो, बरें न्हू, हांव आयज हांगा पावपाचो न्हू. म्हजी आवय म्हाका वायट एक दिली, हाका लागून हांव आयज ह्या फांशीर चडूंक पावलां. देखून ती बी म्हजी बराबर मरूं, तिकाय बी मरण म्हजे बराबर.
ही घोडी तुमकां तुमच्या आवय बापायन सांगलें आसतली ल्हान आसतना ती घोडी आवय आमकां सांगताल्यो आवय बापूय. आनी दुसरी जावन आसा मोगल बाब भयणू जेन्ना पाप साहेब पियूस धावो पयलेच फावटी पाप साहेब जावन आपल्या घरा आयलो. ताणें म्हणलें आपल्या आवयक म्हज्या बोटाची मुदयेक उमो किस माय रिंग उमो घे. पूण तेन्ना ताच्या आवयन म्हणलें ना तूं पयलीं म्हज्या बोटाचो मदयेचो उमो घे. कित्याक जरी तर हे म्हजे मुठींत ते म्हजे हातांत मुदी नासूय जाल्यार तुका ही आयज मुदी मेळपाची न्हय ते तूं आयज पाप साहेब जावपाचें न्हय. कितें सांगतालो तुज्या आवय. तुमी जाणात इन द वेस्ट भायल्या गांवांनी काजरां चड उलोवनात आनी ह्या वयच्यान काजर जिवीत कोरार सांबाळ्ळो आनी हाका लागून मुदयेक देवाच्या उतराक तें उतर तिणें दिलोलें काजरा दिसाक तिका विस्वासी रावली आनी हाका लागून तो पाप साहेब जावंक पावलो. दोन तरेच्यो आवयो. एक आवय बरी देख दिता आपल्या भुरग्यांक. दुसरी आवय वायट जिवीत वायट देख. आनी अशेंच कितें आयज दोग तरेचे मनीस आमकां मेळटात आजच्या शुभ वर्तमानांत. पयलो जावन आसा पेद्रू आनी दुसरो जावन आसा जुदास. अशें न्हू आयज आमकां पयलेच वळीन मेळटा जेजू कोंतीच बरी जालो आनी हाची गोवाय दिवन ताणें म्हणलें कित्याक कोंती बरी जालो. बिकॉज जीजस न्यू that his close disciples who is to be with him together, they're going to, one is going to deny him, betray him, and another is going to tell him become. आणि हे दूख मोगळ बाब लोकरेंच आपल्या काळजांत तो नियाळटा कशे भशेन हाऊ कॅन दे डू दीस. These people who have been with me, who have experienced my miracles, who have seen so many wonders, how can they be so hard-hearted? एकलो म्हाका नाकारतलो आनी दुसरो म्हाका विंगतलो आनी हाका लागून न्हू खरेंच काळजान तो काळीसाचें जोड जाता. बट ही गिव्स अ चान्स टू बोथ ऑफ देम. तुमी जाणा आसता न्हू जेन्ना 3 फावटी नाकारलो पेद्रून तेन्ना जेजू जिवन जाल्या उपरांत ताका 3 फावटी विचारता पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय. 3 फावटी. आनी कित्याक 3 फावटी विचारलें कित्याक ताका उगडास करपाक पळय 3 फावटी तुवें म्हाका नाकारलोय 3 फावटी हांव तुका विचारतां. आनी 3रे फावटी जेन्ना विचारलें तेन्ना खरेंच पेद्रू खूंच जाता. पूण तो म्हणटा वय सायबा तुजो मोग करता. उपरांत आमी जाणाव जेजू ताका म्हणटा म्हजी पोवीस सोबाराक तूं जातलो फुडारी. कित्याक तुका हांवें तुजें मन तपासलां. तुवें चूक केलोली पूण चूक ओळखून घेवन तूं आतां एक बरो मनीस जाला. आनी दुसरो मनीस जावन आसा जुदास. ताकाय बी मोगळ बाब न्हू जेजून संदी दिलोली जिविताचेर न्हसुरपाक चेंज हिज लायफ. आमी जाणाव आयज पासून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ताका सांगता करपाक वेचें आसा तें काम बेगीनूच कर. तरी पूण आमी जाणाव जुदासाक आनीक नियाळूंक ताची जायती ताका संदी दिलो ताच्या जिविता वयर आपूण कितें करपाचो आसलो तो. पूण जुदासान तशें करूंक ना. ताका पयशांची आस आसली आनी हाका लागून ताणें कितें केलें न्हू ताणें जेजूक विकलो. आनीक आमी जाणाव मागीर हें कितें ताणें केलोलें ताकाच खावंक लागलें. एका निरपराधी मनशाक हांवें विकलो गुन्यांव नासतना आनी ताच्या निशान हें सोसूंक जालें ना. कितें करता दोरी घेता आपलो जीव घेता. तर न्हू आयज हे 2 तरेचे मनीस आमचे मुखार आसात. आनीक हांव म्हणटलो आसलो आमची भयण जोस्वीन पेद्रू भाशेन तिजें जिवीत जालें. म्हणना ती एक भाग्यवंत वस्तरी म्हूण. पूण जे मेरेन हांव ती वळखता म्हाका सुमार जालीं आतां 6 वर्सां इगोजीन. जेन्ना ती पिडयेंत पडली आनी मागीर तिका हांव म्हयन्याच्या म्हयन्याक हांव तिका जावं कुमन्यांक घेवन वेतालो तेन्ना
कुमन्यां घेवंक ती सारकी तयार आसतली, ऑलवेज रेडी एंड विथ फुली प्रिपेर्ड. जाणा आसली की जेजू म्हाका मेळूंक येचो आसा, हांवें तयार जावपाक जाय. आनी ताची मागणी पासून न्हू, द प्रेयर्स दॅट शी टू से इट वेरी कॉन्शियसली इन अ वेरी लावड वॉयस. म्हाका तिची अपुरबाय दिसता, कित्याक जितले पडी हांव तिका कुमन्या दितालो तिचो आशिर्वाद हांव घेतालो, म्हाका बेसांव दी म्हूण. आनी व्हडी कुशेन ती बेसांव दिताली, सारकी व्हडल्या ताळ्यान, तुवें पासून आसल्यार पासून व्हडले कुशेन. हें दाखयता की खरेंच तिका देवाचो जेजूचो खूब मोग आसलो. म्हणून ती एक सांतीण म्हणना, फुडें आपल्या जिवितान तिणें जेजू लागीं बोक्षणे मागलें. ताका लागून हांव म्हणटलो आसलो, देवान तिका एक लांबाक फावो केलें, 98 years. along with 90 years, 8 years, 5 children, then grandchildren. तांची मागीर मे बी 2 or 3 generations तिणें पळयली, 3 पिळगां. सो देवान तिका हें भाग फावो केलें. कित्याक आमचे जाणा आसतना आमचे आदले आवय बापूय ताका खूब देवाचेर भावार, देवाचेर विस्वास करून ती आपलो फुडार वा आपलो घरा भोंवती चलयताली. देखून आमकां दिसता आदीं घोराब्यान आसतना कितलीं भुरगीं आसतालीं, 5, 6, 7. तांचे लागीं जायनासले पासून भुरग्यांक वयर काडपाक कसले कोस काडून ती भुरग्यांक सांबाळ करतालीं, शेतान वचून काम करतालीं, त्रास काडटालीं. पूण ताका भावार्थ आशिल्लो देवाचेर. देवान आमकां भुरग्यांक दिल्यांत देव तांकां राखतलो. दुबावना जोस्फीन आमचे भयणीन, आमच्या आवयन हेंच होच भावार्थ देवाचेर दवरलो आसतलो. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो आसलो, एक बरें मरण, बरें तयारेचें मरण देवान तिका फावो केलें. तें जाल्यार पबीत सातोळ्यांत, द होली वीक. एक बरें कुंसार मागीर कितलेच फावटी तिका माखणी फावो जाली पेडेस्तांची. आनीक निमाणें 15 दीस आमी तिच्या घरांत एक मीस केल्लें, रातचें मीस. तर निमाणें हें मिसूय तिका फावो जालें. तर जो मनीस देवाक आपलो वेळ दिता वा देवाचो मोग करता तेन्नाच देव ताका साडी. हें आमी पळयता पेद्रुसोवें. पेद्रून देवाक जेजूक नाकारलो, पुणून ताका खूब मोग आसलो देवाचो. ती ताजी अस्कोताय. तो बळबळो उलयता तें तोंडाक येता तें उलयतालो, पूण मागीर तो रियलायज जातालो आपल्यान कितें तें वायट. आनी हाका लागून देवान ताचे काळीज पारकिलें आनी ताका व्हडली जबाबदारी फावो केली. आपली पोवी सभेचो फुडारी ताका केलो. पूण जुदास ताकाय बी संदी दिलोली, पूण ताणें आपलें काळीज धारून केलें. निमाणें कुडीन आमी जाणां, द मॅन हू क्लोज्ड हीज हार्ट टू जीसस, ही ब्रॉड कंडेमनेशन ऑन हिमसेल्फ. आपल्याचोच ताणें जीव घेतलो. तर आयज सानो आमी जेजू लागीं मागुया, सायबा ते भाशेन आयज विशय आमी नियाळटाव. देवा वरवीं ती आपल्या जिविता वरवीं देवाक महिमा मेळूं. आनी म्हणटलो आसलो, जोस्फिनान आमचे भयणीन आपल्या जिविता वरवीं देवाची महिमा तिणें गायली. तर देवाची कृपा तिका मागुया. आनीक तिच्या जिविता वरवीं जें बरेंपण तिच्या गोरब्याक मेळ्ळां, तिच्या 5 भुरग्यांक, त्या फामिलीच्या वांगड्यांक, ताच्या नातरांक, ती ताणें आपल्या हें बरेंपण सांबाळूंक. कित्याक आमच्यांनी तांचे पासत आमकां हे वेळार कांय दिवंक जायना. वी कॅनॉट गिफ्ट एनीथींग, बट ओन्ली थिंग दॅट वी कॅन गिफ्ट टू द डेड पीपल इज दे आर लिवींग देअर वॅल्यूज इन आवर लायफ. तांची जी तत्वां ती जियेलीं ती आमच्या जिवितांत जिवंक. तर ताच्या घोडच्यांनी बो करून ताच्या भुरग्यांनी, नातरांनी, सोयऱ्यांनी हीच तत्वां जिवंक मागुया. आनी जेन्ना ह्या पवीत सातवण्यांत आमी आसा, आमकांय बी मुखार देव जायत्यो संदी दिता जिवीत आमचें नुसरूंक. 40 दीस आमकां दिलोले. आनी आतां हो निमाणो एक सुमान दुबावना. जरी तर आमी आमचें काळीज देवाक उक्तें करी जाल्यार देव आमचेंय बी जिवीत बदलतलो. तुरीस करपा आमकांय मागुया. आमचे भयणीच्या जिवितांत जें बरेंपण घडलां तें आमच्या जिवितांत घडूंक
देवाची काकुतीक आमचे काळीज उलो करूंक उक्ते करूंक देवाची कृपा आमकां आमी साथ मागुया अशें आसा. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपद बेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या कोनवाळ्या बापा, तुजे धुवे जोस्मिनाचे सोडवणे बसत आमी तुका हें बलिदान समर्पितां. जेसू आपलो सोडवणदार म्हूण तिणें ह्या संवसारांत मांडून घेतलो. तिका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां ती मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपद बेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो ह्या तुज्या उनूद सोपता वरवीं तुवें सगलें रुचलाय. पातकाचे आमकां सोडोवच्याक आमचें तारोक करून तुवें ताका पाठयलाय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरे उद्देशी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपणान तापें केलें. ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदुदा आनी सोमेस्त भोगतां सांगाती ते मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी भोगोत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो, म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली, म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत पारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. वावडताचो घूट परगटुया. इतले पावटी तूं वैभवायो सोर, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो, ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परागे बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचे उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा ताका पेकोणीन बोलाकी फावो कर. तशेंच फिलिप नेरेस तुमी आमच्या गोवली बापांक आनी सगळी यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनो सर्वेस्परा तुजे चाकुनी जोस्मिनाची काहूत कर. तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसाक तुवें आपोवन वेली, तशी पवित्रां बरोबर जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुद्दां मेल्यान ते आमच्या बाबा बुनीची करून जोस्मिनाच्या कुटुंबान मरून गेल्या तांचे करुया. तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळना समेस्तांक तुजें पोजवडीत तुमकां मोड पुडूंक फावो कर. हांगा येता आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल, तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंगपार देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन जुसे भाग्यन दोर्मृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जोस्वीन आमचे भयणीक सर्गीचें सुख मागतना जेजूनच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां थायनेन पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोरशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा, हे आमच्या सोडवणेच्या पयना वेळार तुझे पुताचे मांस आनी रोगोत आमचे वाटेक जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पुसलेल्या योजोफीन आमचे भयणीक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगलीं आमी बसुया. भयणी भावान, कालच्या दिसाक 90 आनी 8 वर्सांची पिराय आमची माय कार्मेलिना जोसेफिना de Souza ह्या संवसाराक अंतरली. जे बरेपण तिणें ह्या संवसारांत करून दवरलें तें तिच्या दोयाल
आनी सोमचिकायेच्या जिविता वरवीं आमी अणभवलां. आपल्या 6 भुरग्यांक तिणें जल्माक हाडली, पूण पयलें भुरगें देवान आपोवन व्हेलें. पूण 5 भुरग्यां नातरांक अंटुरांक बरोबर मोगान आनी मोयपास येयली. सदांच तांकां तिणें बरी रीत एक आनी देवाचो वाडयली. आयज तिच्या निमाण्या वेळार देवस करतना तिची दूख म्हज्या भावांच्या, नियांच्या, नातरांच्या आनी पोंटुरांच्या आमच्या रेव्हरंड फादर सेव्हियर फेर्नांदिसा कालजांतान दिनवासता. ताणें सदांच आमचे माय सोवे तो मोग आनी हुस्को दाखयलो. सदांच तिका कम्युनिया दिवंक हो एर साक्रामेंट घेवन येता आनी वेताना मायचें बेसान येतालो. केन्नाय विसरलो जाल्यार दास करून बेसांव दी. माय जी माय आमची हातरुणार आस देखून सगल्या वाड्यांतल्या जाणट्या पादविकारान मार्साचे 27वेर आमच्या घरान मिसाची भेट पेटयली दाखयली. तुका आमचे दिनवास. तशेंच आमचे दिनवास आमच्या कोंगोटच्या पातकुराक फादर लँड्रिश रेकॉर्ड. तो आपलो मोग दाखोवंक आनी मिसाची भेट आमचे माय पेटोवंक. तशेंच दिनवासता दोतोराक वास्को ताणें आमचे मायच्या निमाण्या वेळार आमकां आदार दिलो. दिनवासता युक्रिस्टीक मिनिस्टरांक आमची माय हांतरुणार आसतना तिका भेट करून कुमयाव दिल्या. दिनवासता सगल्या गरजेच्या दिनवासता मिसाची भेट बरे तरेन स्वादी गायना गावन आदार दिल्या. दिनवासता आमच्या वॉर्ड मेंबराक म्हजे दिनवास म्हज्या मोनियाक ठीक करून आंजला लिझाक आनी लिबेराताक आनी खरेंच मोगान आनी आपुरबायेन आमची मायची सेवा केली. तशेंच विसरूंक जायना लिओनाक केन्नाय मामी बिजी आसल्यार एक धाकटुल्या भुरग्या भाशेन तिची कुयदाद घेतालो. तशेंच दिन तुमकां सोमेस्तांक आमच्या शेजाऱ्यांक फामिलीक इश्टा मित्रांक आमच्या दुखीच्या वेळार आमकां आदार आनी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतल्या तुमकां देव बरें करूं. माय तूं सदांच आमच्या काळजान जिवी उरतली. तुजो मोग सदांच आमचे थंय आसतलो आनी तुका भास दिता. तुवें दिलेले देखीन परमणे चलोन सदांच पेल्याचो मोग करता. वी लव यू माय. वी वील ऑलवेज मिस यू. आता समुदायाची एक निशाणी कोशी. समुदायाचे फुडारी आमचे बोरीच्या काशांचे फुलाचो एक तुरो घालतली. आनी आमचे पिल्यांचे पवित्र सभेच्या नांवान कितें भाशेन जोसेफिनाच्या भुरग्यांक
जुझे, आंतोन फ्रांसीस, जोझफ, फिलीप, फेलिक्स आनी आना आनी तांच्या फामिलींक आमची बुजवण. एक बूस तोखणायेची म्हणल्यार तुमच्या वांगडांत जे भाशेन हांवें आनान सांगलां, ताची आवयची जेन्ना ती जाणटी जाली तेन्ना ताणें तिका आजिलान घालूंक ना. ताणें तिचो सांबाळ केलो. जावं कांय म्हयने जुझेगेर, कांय म्हयने आंतोन फ्रांसीस. तर हे भाशेन निमाणे दीस लिबेरेत तांच्या घरांत. आनीक तुमच्या जाणां जेन्ना आमी जाणट्यांची बूक करून आवय बापायची जाणटी जाता तेन्ना, दुयेंत पडटा तेन्ना तांचो सांबाळ करता व्हडलें बेसांव देवाचें आसता. कित्याक देवाचे फाटल्यान आवय बापूय जण आसा देवाचो जागो घेतात. म्हणजे तुमी तुमच्या आवय बापाय करतात देवाक पावता. दुबावना जाणी खरेंच जोस्फिनाची मोगान सेवा केल्या जेरूल ती तांकां बरें मागोवन धाडटली. तर आमी तांचो देख घेवया. कशे भाशेन मोरो पर्यान हे आवयची, जाणटे आवयची ताणें बरे भाशेन सेवा केली. देवान तुमकां देण्यांनी भरूं. आतां निमाणें मागणें जाल्या उपरांत आमी ताची कूड भायल्यान दवरतले. कोणाक निमाणी नळ घालची आसा ताणें घालची आनी 2 लायनी करून सिमितेरीन घालचें, एकामेकाक फुडें करून उबें रावचें थंयसर. आनीक फाटल्यान आसा ती पयलीं भायर सरतली. जोस्फिनाच्या कुडीचेर निमणें नर घातल्या उपरांत 2 लायनी करून तुमी सिमितेरीन घालचें. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेव कुलांचो कायदो भारताचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे बोनीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळोवन अशे मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बरे गोवल्याच्या कारणान सासिकरांच्या पयमरणात निरंतरी वैभव आनी बाकीच्या संगात तिका फावोसां. Educa boron paho देवाच्या बाकी बोंतानो तिच्या धाराकेया सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेलो गेया आत्म्यांक तिच्या स्वाकोत्सिफो परमेश्वरा आधीन कोरा तासूंचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभूय. बोध वेळ बापा आमचे भयणीचो आत्मा आमी तुज्या अधीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमणे दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण ती बरो भाशेन आमी फाटी येता. सर्वेस्पर आमची प्रार्थना तूं काकुती मानून घे. तुजे चाकोनीक सुगींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत जी बी आसा ती भावाताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवून दिवची कर. अशें जेजू सभेन पावूं तुजे सांगता आनी आमचे भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जेवूं क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदीं भिकारी जावं चिरले लाजरा सांगता निरंतरी विसव तुका लाभो.
सगळीं बसूया. मागता जोस्विनाची कूड भायल्यान व्हरूंक थंयसर स्टँडाचेर दवरपाक.
जोसवीन आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास अशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेलेल्यांक अप्रतम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको विनाशी करतलो. देखून आमची भयणीक सोम्याची आदीन करुया. सोम्या आपल्या शांतीन तिका विगो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. जोसवीन आमची भयणी पासत आमच्या सोम्या जेजू लागीं आमी प्रार्थना ताणें म्हणलें हा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरोतय जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ताई जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मोरसना. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. सगळीं म्हणुया. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेलोल्यांक जिवन केलोय आमची भयणीक जोसवीनाक सासणीक जिवीत दे. आपले पाप रडटल्याचो राग तुवें सुर्ग बसयलोय आमच्या भयणीक जोसेफिनाक तुज्या राज्यांत घे. जोसेफीन आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या बायकोंताच्या जम्यांत तिका एकवटाय. जोसेफीन आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणाक तुवें पोसली. तिका तुज्या सुर्गेच्या जेवणाक बसय. जोसेफीन आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखी जाल्या. भावार्थाचे बसवणेंत आनी सासणीक जिविताच्या परवशान आमकां धीर दी. सगळी आमची मागणी करून जेजून शिकयलेली प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायमीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाल. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चाकुनीची जोसेफिनाची काकूट कर. आपल्या कन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळोवंक तिका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या ताई एकवटायली तीच पुरी. तुज्या काकलुती सुर्गेच्या देवदूताच्या वर्गाक तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभूय. तुझे